भाजप कोविडाच्या तिसऱ्या लाटेचे निमित्त सांगून रडियांनी वेंचणुको खेळपाक सोदता. अशा तरेचे कारस्थान भाजपान ह्यान पयलीं पालिका वेंचणुका वेळारूय केल्ले आनी आतां हेच करपाची सरकाराची चाल आसा. तांचो हो हेतू असफळ करपाक सगळ्या पक्षांनी टीम गोवा म्हण एकठांय येवपाची गरज आसा अशें गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांणी म्हळां. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. सद्याक जें सिच्युएशन आसा कोविडाच्या हाजे फाटल्यान तूं कितें दिसता कशें हें आसा कितें जावपाक शकता? सद्याक कोविडाचें जें सिच्युएशन आसा थंय केसीस दिसान दीस दोबराद जाता. पयर आशिल्ले 300 मागीर जाल्यो दुसरे दिसा 600 काल जाल्यो 1000 आज कितल्यो जाल्यो तें म्हाका खबर ना. बेजिकली अशें जेन्ना वाडटा अशें दिसता की नायट कर्फ्यू येतलो दुसरी रेस्ट्रिक्शन येतली. रुलींग पार्टीन म्हणलें आमी मिटिंग आतां घेवचे ना आनी फक्त डोर टू डोर करतले. हे सगळे निर्बंध जे येतात ते नॉर्मली कोविडाच्या नांवान रडी खेळपाक बीजेपीक चान्स मेळटा. आमी जिल्ला परिशद इलेक्शनान पळयलां की कोविडाच्या नांवान कशें तांणी फटींगपणां केलें आनी मॅनिपुलेशन करून इलेक्शन कशें जिखलें. हिस्ट्री शूड नॉट रिपीट इट सेल्फ म्हणून हें आमच्या हातान ना. निर्बंध येवप काय ना हें एक्सपर्ट कमिटी डिसायड करता, तातूंत पॉलिटिकल पार्टीजांक कांय रोल ना. सो ताजे खातीर म्हाका अशें दिसता की हें जर अशें सिच्युएशन इवॉल्व जाता आनी ओमिक्रॉन म्हणटा तें 45 दीस फुडें एटॅक जावंक शकता. साउथ आफ्रिकेक 45 दीस लागले सगळो देश पॅरलायज करपाक. तें जर परतें जातलें जाल्यार सारकें आमच्या इलेक्शनाच्या टायमार हें ओमिक्रॉन फूल स्प्रेड जावंक शकता. प्रिज्युमींग डेट फेब्रुवारी 20th शूड बी द इलेक्शन डे. सो अशे सिच्युएशनान बीजेपीक डिस्टिंक्ट एडवांटेज मेळटा. ते रडी खेळूंक लागतले, आमी भोंवतना आमकां आडायतले, तांकां कोण आडावपाक आसचे ना. ते मिटिंग्यो घेतले, तांचो प्रधानमंत्री येतलो, आमची मिटींग आसा जाल्यार ताका परमिशन कलेक्टर दिवचे ना. सो हें सगळें फटींगपणां तांची सुरू जातली आनी तातल्या तातूंत डिवायडेड ओपोजिशन आसा. वी आर फायटींग ऑन डिफरंट फ्रंट्स. आम आदमी पार्टी आसा, टीएमसी आसा, गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस अलायन्स आसा, एमजी टीएमसी बरोबर आसा. सो हें सगळें जर अशें जालें जाल्यार बीजेपीक डिस्टिंक्ट एडवांटेज जातली. सो म्हाका दिसता चडांत चड गरज जाता असले सिच्युएशनाक की कोविडा खातीर आमी सतर्क रावंकूच जाय. पुणून टीम गोवा म्हणटा ती जावप आतां चड गरजेची. टू सेव गोवा नाव, एस्पेशली टू लिबरेट गोवा फ्रॉम दीस प्रेजंट बीजेपी व्हायरस. हो आतां गोंयाक लागला तो सगळ्यांत व्हडलो व्हायरस म्हणटा तो बीजेपी. आनी हे बीजेपी कडच्यान जर गोंयकारांक मुक्ती दिवंक जाय जाल्यार काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, टीएमसी, एमजीपी सगळ्यांनी एक येवपाची गरज आसा. नाजाल्यार हें जावचें ना, नाजाल्यार आमी तांकां एडवांटेज दितले आनी फुडलीं 5 वर्सां अशींच तांच्या हातान दितले आनी गोंयचे जनतेक आमी तांचो विश्वासघात करतले. म्हाका दिसता इट इज टायम टू कम बॅक टू द ड्रॉइंग बोर्ड, थिंक अगेन वेरी सिरियसली, शेअर्ड अवर इगोज एन्ड बी कमिटेड टू टीम गोवा टू लिबरेट गोवा फ्रॉम दीस बीजेपी व्हायरस.